मळकपट गांव म्हणजे मळकणे विलेजी भितर गांव चलो अभियान अंतर्गत म्हणजे 46वा स्थापना दिना निमित्त वेगवेगळे विविध कार्यक्रम जे आमच्या पक्षात दिले कडेन आसात तेची आयज सुरवात जावन आसा। सबंद सांगे मतदारसंघा भितर आमचे आयज गांव चलो अभियान हे 4 भागांतल्यान आसा। फाल्यां 4 भागान आसतलें। अशे 8 विलेजी आमी आयडेंटिफाय केल्ले कडेन आसात। प्रत्येक पंचायती अंतर्गत हो कार्यक्रम चालू आसा। आमचे मदीं आसात आमचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्याचे मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हे आयज प्रत्येक विलेजी भितर विजीट करतले। त्यांची पहिली विजीट ह्या मळकणे भाग आसा आनी हो कार्यक्रम जावन आसा आमचो जे 5 प्रोग्राम दिल्ले आसात ते 5 प्रोग्रामांतलो पयलो प्रोग्राम जो स्वच्छता अभियान जावन आसा आनी ह्या स्वच्छता अभियाना भितर आमचे माननीय मंत्री उपस्थित जाल्ले कडेन आसात। वेगवेगळ्या विलेजी भितर त्यांचो हेजे नंतर प्रवास आसतलो। तेजे नंतर ते रेवण पंचायती वयतले, तेजे नंतर नेत्रावळी आनी मागीर कावरे पिल्ला अशे सतत 4 विलेज पंचायती तेंगे प्रवास आसा। आनी अटल पर्वाच्या अंतर्गत म्हणजे 46वा स्थापना दीस आनी हो गांव चलो अभियान हे सतत हे 8 दीस आमचो कार्यक्रम फाल्यां सोमार पर्यंत चालू आसतले। आंबेडकर जयंती निमित्त जाले नंतर हे कार्यक्रमाची सांगता आसतली। हांव ह्या वेळाचेर आमचे ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ कार्यकर्ते जे आमचे मदीं उपस्थित आसात सगळे पंचायत सदस्य तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, कारण ह्या सगळ्या कार्यक्रमा भितर तेणी आमचो सहभाग दाखयलो, हातभार लायलो आनी स्वच्छता अभियान फुडें व्हेलें। हेजे नंतर जो आमचो कार्यक्रम आसतलो हे विलेजीचो तो आसतलो आमचो वॉटर बॉडीज क्लिनींग। तेजे नंतर आमचो एक रॅली आसतली, बायक रॅली आनी मागीर आमचो बेनिफिशरी मीट आनी तेजे नंतर चौपाल हो समारोप आसतलो आनी सगळे कार्यकर्ते जे आसतले आमचे एक गेट टुगेदर आसतलें। मलकर्णे पंचायतीचो एक विभाग आसा, एक वार्ड आसा आनी ह्या वार्डाचेर आमी आयज सातेरी देवीच्या परिसरांत हे क्लिननेस ड्रायव्ह घेतिल्लो आसा। आनीक स्थापना दिन आनीक एक सादारण एक सप्ताहभर हे सगळे कार्यक्रम आमकां करपाचे आसात। प्रत्येक विलेज पंचायतीन भितर 6 प्रोग्राम आमी घेतिल्ले आसात। प्रत्येक वार्डाचेर वचपाचो एक कार्यक्रम करपाचो, दुसऱ्या वार्डाचेर वचपाचो दुसरो कार्यक्रम करपाचो, अशा ह्या संपूर्ण मतदारसंघान भितर आमी आंखणी केल्ली आसा। आमी आसात तो मळकपण गांव, आतां क्लिननेस ड्रायव्ह, ताच्या नंतर एक बेनिफिशरी मीट आसतली, ताच्या नंतर एक भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांची रॅली आसतली, ताच्या नंतर आमकां दुसरे कार्यक्रम म्हणजे वॉटर बॉडीज क्लिनींग आसतले, ताच्या नंतर आमकां चौपाल म्हणजे आमच्या बुथाच्या समितीचे तशेंच गांवचे समस्याचेर आमकां चर्चा करपा खातीर एक आसा। म्हणजे एका विलेज पंचायतीन भितर 6 कार्यक्रम आनी 8 पंचायती आसात। ह्या इतक्या परिसरान भितर संपूर्ण हो जो मतदारसंघ आसा तो धवळून काडपाचो आनी प्रत्येकाच्या घरा कडेन पावपाचो हो विचार आसा। म्हणजे भारतीय जनता पार्टी हो फक्त एक राजकीय पक्ष न्ही, तर आमचे जे कार्यकर्ते आसात ते प्रत्येकाच्या परिचयाक वचपाक जाय, प्रत्येकाच्या आदारान वचपाक जाय, गांवच्यो जबाबदारी ताणें घेवपाक जाय। ह्या हेतून ह्यो सगळे कार्यक्रम आमकां दिल्ले आसात। भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्त्यां बरोबर सदांच फक्त राजकारणाच्या वेळार किंवा मत मागपाच्या वेळारच वचनात, तर हे प्रत्येक कार्यकर्तो ह्या गांवच्या मनशा कडेन जोडलो गेलो वता। म्हणजे आतां आमचे बेनिफिशरी मीट जाता तेन्ना 25, 30, 50 बेनिफिशरी येतात आनी तांचे एक्सपिरियन्स आमी पळयतात, कोणाचे हे प्रश्न उरल्या काय कितें। सेकंडली आतां हांव मलकर्णे पंचायतीन आसा, ताच्या नंतर हांव रिवणा पंचायतीन वतलो, ताच्या नंतर हांव नेत्रावळी पंचायतीन वतलो, ताच्या नंतर हांव कावरे पिल्ला शेवटची, आनी फाल्यां सकाळी आमचे उगे पंचायत, आमचे नगरपालिका सांगे, तशेंच म्हाजे भाटी पंचायत आनी वाडे पंचायत अश्यो ह्यो 4 एका दिसा भितर कार्यक्रम आमी करतात। हो कार्यक्रम आसा तो 8 तास आमी करीत रावतले आनी सांजचे जेन्ना आमी एकठांय सगळे कार्यकर्ते जमतात तेन्ना एक स्नेह भोजन म्हणून कार्यक्रम आमचो सगळ्या पंचायतीन भितर जातलो, जातून भितर आमचे सगळे कार्यकर्ते आसात ते एकठांय बसून आमच्या विविध विशयांचेर चर्चा करतले आनी ताचे नंतर एक स्नेह भोजन जातलें। अशे प्रकारची आंखणी आमी केल्ली आसा। भाई आतां भितर स्वच्छता मोहिमे भितर जर व्हडल्यांक बरोबर बारीक माणकुली भुरगीं जीं आसा ते कितें हितूंतल्यान संदेश मेळटा? आमचो एक विशेष मुद्दाम जावन हे भुरगे पार्टिसिपेट कित्याक जातात, आमी करतात ते करतात, पूण शाळे भितर वचपी ह्या भुरग्यांच्या मनाचेरय असो एक बरे संस्कार जावचे, जाणे करून तांकां घरां भितर कचरो करता आसतना तांकां याद उरपाक जाय। आपूण रस्त्यार कितें खावन प्लास्टिकाचें कितें उडयतलो जर जाय जाल्यार तांकां ती याद उरपाक जाय, हें करप न्ही, कारण आमकांच काडचें पडटा। म्हणजे हे संस्कार जावन आमकां एक नवी पिढी अशी घडोवपाक जाय जे अशे कचऱ्याच्या बाबतींत सदांच अलर्ट रावतली। मळकणे आनी मळकपण आमी गांवांक आसा आनी मळकपण गांवांक पळयता की भारतीय जनता पक्षाच्या स्थापना दिना निमित्त जे गांव चलो अभियान जे आसा ते योग्य रित्या हांगा सुरू जाल्लें आसा। सुरवात जी आसा ती केल्ली आसा आनी सांगेचे आमदार जो सुभाष फळदेसाय समाज कल्याण मंत्री हेजे हितूंतल्यान आयज जी स्वच्छता मोहीम जी आसा, सातेरी मंदिर जी आसा मळकपण हांगा सुरू जाल्लें आसा आनी स्वता जो आमचो समाज कल्याण मंत्री जो सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय
हेणे भाग घेतलो आसा आनी आमदारा बरोबर आमी पळयतात की माणकुलीची भुरगीं आसात तेंच्यान सुद्दां हांगा स्वच्छता मोहिमेक भाग घेतलो आसा आनी आपल्या घरांत कचरो जे पद्दतीन येता हो भुरग्यांचे संस्कार खंय तरी पडपाक जाय. आपल्या घरांत कचरो जावपाक जायना, रस्त्यार कचरो पडपाक जायना किंवा मंदीर परिसर किंवा सार्वजनीक ठिकाणी कचरो जावपाक जायना. हेचे खातीर तरी खंय तरी भारतीय जनता पक्षान हो फुडाकार घेतलो आसा आनी हितून सगळ्यांनी भाग घेतलो आसा. हितून राजेश जो आसा भारतीय जनता पक्षाचो सांगेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा तेणी भाग घेतलो आसा, तेजी मिसेस आसा पंच आसा तेणी भाग घेतलो, बाकीचे सगळे पंच आसा किंवा गांवचे लोक जे आसा तेच्या मळपण हांगा स्वच्छता मोहीम हांगा योग्य रित्या हाताळिल्ले आसा. वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा ते सांगे मतदारसंघात येणाऱ्याक 2-3 दिसां भितर हे चालू आसतले अशेंय आमदार तशेंच समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय यांनी क्लियर केले आसा. इन गुवाहाटी उदय सांगे.